तुमका गोवा न्यूज नाव आज खाशेले कार्यावळीक तर आज असा आम्ही सड्या भागान जे साई भक्त मंडळ संस्था या संस्थेचो आज या मंडळाचो म्हणजे ह्या देवळाचो साई भक्त देवळाचो आज वर्धापन दिन असा आणि त्या निमित्तान आम्ही सड्या भागान आयली असा तर ह्या वर्धापनान कितली वर्षा झाली आणि चढशी जे कार्यक्रम असा तसेच किती जी त्यांची एक रूपरेषा असा ते आमका सांगतले त्यांचे जे हांगा कमिटीचे अध्यक्ष असा त्यांच्याकडून आम्ही जाणून घेऊ. जयराम. साई भक्त मंडळ एमपीटी कॉलनी सडा मार्मगाव हांगा साईबाबा मंदिर असा. हांगा आज साईबाबाचो पुनर्मूर्ती स्थापना 15वो आसा. तशें टोटल पळोवपाक गेल्यार 20 वर्सां जालीं ह्या देवळाक आनी सुरवातेक पासून हांगा आमचे सगळे साई भक्त मंडळ हांगा आमचे वावुरतात. पयलीं हांव भाई शलाका हांकां हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक ते आयज मुद्दा म्हणून टायम काडून हांगा ह्या देवळान येयले आनी आयज हो वर्धापन दिन जो आसा 15वो आसा. ह्या देवळा तर्फे खुबशे समाजसेवा जाल्ली आसा आनी करताय बीन आसा चालू आसा. हांगा पयलीं एमपीटी कॉलनी जेन्ना हांगा आसल्यो आतां हांगा कॉलनी ना. खुबशे लोक रिटायर जावन गेल्या. पयलीं हांगा व्हडा संख्येन लोक येताले आनी आजुनूय येता. जरी पयस जरी गेल्या जाल्यार त्या माये मोगान हांगा पयस सावन हांगा येता. वर्धापन दिना ह्या देवळान येता. हांगा ह्या देवळान खुबशे साई परिवार पयस पयसून हांगा येवन वयता. हे साई भक्त मंडळ हांगा जे आमचे कमिटी आसा ह्या बऱ्यापैकी सगळीं हांगा सेवा करतात. आयज आमचो हो आमी बरयल्या भशेन आमचे सेक्रेटरीन सांगल्या भशेन एक्चुली 15 ह्यो वर्धापन म्हणून आमी 12 घातला. हे आमचें हे देवूळ बांदपाक पयलीं आमची सुरवात म्हणटा आमचो सल्लागार ह्या मंदिराचो राजू कलंगूटकर हो जो मुख्य कारण जो आमच्या सेक्रेटरीन आतां तेचो उल्लेख केल्लो जा पळय तो हांगा उदीक सोडपा म्हणून येयल्लो आनी ताका हांगा सोर दिसलो आणि तो साई भक्त आसल्या कारणान तेज्या मनान खंय तरी एक इच्छा जाली की हांगा एक साई मंदीर जावपाचें आणि तेणी फुडाकार घेतलो आणि तेणी आमकां जे आमी हांगा जे कॉटरान रावताले एक्चुली आमी हांगाले स्थायीक न्हू आमची घरा पयस आहा पूण आमी कामा भितर हांगा रावन आमी कॉटरान रावताले जाल्यार तेणी आमकां प्रोत्साहन दिलें आणि तेणी फुडाकार घेवन हांगा बापाची मुर्ती स्थापन करून आमी तेज्या फाटल्यान रावन आयज इतलीं वर्सां आमी बऱ्या भशेन ह्यो आमचो वर्धापन सर करता. हर आमचो दांडिये आसता मागीर खुबशे अशे बारीक बारीक प्रोग्राम आमचे आसता ते आमी करतात आणि मेन म्हटल्यार आमचे जे साई भक्त हेंचो चड आमकां सहभाग आसता. तशेंच आमचे भायले जे साई भक्त तेंचो खुबसो आमकां सहभाग आसता कित्याक आतां तुमी पळयला हो आमचो ही कॉलनी म्हणलें की जाल्यार आतां हांगा चडशे आतां कोण ना आतां चडशे रिटायर जाले वयता पूण आमकां कॉलनी आमचे हांगाल्ल्या वर्करा परस भायल्या लोकांचे खुबशे योगदान मेळटा तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां देव बरें म्हणटा. देव सायरा. आयज आमचो वर्धापन दीन आसा. सगळ्यांनी खूब उमेदीन साजरो केल्लो आसा पण ह्या प्रोग्रामा फाटल्यान पार्श्वभूमी अशी हांगा पयले युनिट आसलो काय म्हणजे एक धाकटे घुमटे कशी आसली तर राजून पयले सगळें केलें आनी एक तेज्या मनान ते इच्छा उत्पन्न जावन तेणें ते फुडें फुडें करून देवूळ स्टार्ट केलें. पूण आमी फक्त हे वर्धापन दिनच साजरो करना आमी एवरी थर्सडे सदां ब्रेस्ताचे ब्रेस्त आमी आरती करता हांगा. ते आरती करता सगळे उमेदीन आमचे मेंबर लोक येतात भायले लोक एक बंद पडना हांगा पळय देवळ म्हळ्यार साईबाबाचेंच देवळ न्ही हांगा सगळ्यांचे आहा पळय नवदुर्गा आहा मारुती आहा सगळे गणपती आहा शंकर सगळ्यांचे देवळ त्या त्या देवळांचे सगळ्यात गणपती आहले गणपती उत्सव करतात शिवरात्री शिवराचो म्हणजेच हेच साईबाबाच जाता अशें ना. साईबाबा आमी त्यांच्या रुपान पळयतात गणपतीच्या रुपान पळय म्हणजे सांगपाचें म्हणल्यार सगळे देव एकूच पण त्या त्या देवाचे पण हे आसता तेंची आमी पुजा बी करता वार्शीक आणि आमकां आमोणकर म्हण आमदार कोण काड सगळे आतां हॅल्प करता आणि सगळे सांगपाचे म्हटल्यार हे आमचे जे कमिटी मेंबर आतां आसा थोडे थोडे रिटायर जावन गेले पण जसे चेडूं कशें आपल्या मायेराक येता गणपती तशें
वर्धापन दिसा कोण ना ते सगळे हांगा येतात, प्रसाद घेता, महाप्रसाद चुकता, सगळे वयतात. म्हणजे सांगपाचे म्हणले साईबाबा नाका हाडटा हांगा आपल्या पायाकडे हाडटा, इतले वर्षा केली आनी सेवा करून घेता. साफेरांसून त्या साईबाबा देवळासून एक पदयात्रा येवपाची आहा, तेज्या पयलीं एक भजन जातलें. भजन जावच्या एक भजन जाल्या पर्यंत त्या पदयात्रा पावतली, त्यान मागीर दिपोत्सव जातले. दिपोत्सव जावन मागीर आरती जावन सांगता जातले. आयज हांगा वर्धापन दीन आसा, जावं जालें 15 वर्सां जालीं चलता हांगा, आनी हांगा खूब मोठ्या संख्येन लोक भरपूर येता. आनी हांगा अशें जाता की सगळे आमचे अशे घरांतले कशे सगळे अशे येवन देवळान हे कामां करता. अशें कोणाक असो भेदभाव हे ते तशें कांय ना, सगळ्यांक एक समान आमी दवरता. आनी हांगा कितें सगळे दांडिया बिंडिया सगळे उस्तव साजरे जातात प्रत्येक हे. आनी दांडियाक बीन कशे कोण बायलांक घरांसून भायर सरना, ती सुद्दां भायर सरून 9 दीस बरे उमेदीन काडटात, ती 9 दीस जागरण बीन करून बरें नाचता विकता. जी बायलां केन्नाच भायर बीन सरनात ती सगळीं भायर सरतात. प्रत्येक वर्धापन दिनांक आमी चडशे लोकांचे कितें केल्लें तेंचे सत्कार सन्मान करतात, सत्कार तेंकां एक हे ट्रॉफी दिता. आनी ह्या फावटी आमी अयोध्येक गेल्ले त्या लोकांचो सत्कार केल्लो. श्री सच्चिदानंद सद्गुरू साईनाथ महाराज की जय. आमच्या पोस्टरार जरी पुन्हा प्रतिस्थापना म्हणून आम्ही 12वं केला, तरी पण काही कॅल्क्युलेशन आमचे चुकलेले असा आणि आता तो 15वो असा. पुनः प्रतिस्थापित जो असा पण बाबाचो वाढदिवस तो 15वो. हांगार मंदिर स्थापन जावपाक खूबशीं कारणां आसलीं. खरें म्हणजे हांगा ह्या वाठारान, ज्या वाठारान आमी जे हांगा आसा उबे आसा, ज्या वाठारान ही 4-5 म्हणजे जायते अशे देव हांगा उबे आसा, आनी त्या वाठारान पयलीं हांगा कांयच नासलें. आनी ह्या वाठारान हे स्थापन जावपाक आमचो आयचो सल्लागार हांगा कामा निमित्त येयल्लो, आनी ताका एक सर्प हेज्या प्रमाणे ताका खूण मेवळी, आनी ते खुणेन ताणें आपूण सुद्दां हांगा एक बाबाची मुर्ती, तो बाबाचो भक्त आसल्या कारणान ती बाबाची मुर्ती हांगा स्थापन करपाची अशें ताका दिसलें. आनी तेन्ना सावन म्हणजे आयज जवळ जवळ 24 वर्सां जालीं. 24 वर्सां ह्या वाठारांत जें अशें जंगल आसलें, काट्या खुट्याचीं झाडां आसलीं, हीं सगळें नितळ करून आयज 24 वर्सां जालीं आमी आमकां जमता तसो वाडदिवस आमी प्रत्येक वर्सा बरे भशेन साजरो करता. आनी हो वाडदिवस साजरो करता आसतना आमकां CISF युनिटचें भरपूर मदत मेळटा. CISF युनिटची मदत तशें आमच्या आतां आमकां जो अध्यक्ष जो आमचो देवळाक मेळ्ळा तो आनी अध्यक्ष आनी तेजी टीम जी आसा ती खरीच तांकां वाखाणण्या सारकें तेंचें काम आसा. आनी त्यामुळे आयज हो कार्यक्रम जो आसा तो आमचो भरभरून असो दिसता. आयज तुमी पळयता लायनी ज्यो आसा महाप्रसाद त्यो खंय पावल्ल्यो आसा, कारण लोकांची भक्ती आसा आनी आमी जी सेवा करता तेजें आमकां हें पुण्य आसा. ह्या 24 वर्सां भितर हांगा खरें म्हटल्यार हांगा कमी जाल्लें, पुणून जायत्या साई भक्तांनी स्वहस्ते मदत करून तेंच्या मदती खातीरूच आमचें आयज देवूळ आयज इतकें फुडें पावलां. आनी ह्यान फुडेंय फुडें पावतलें जर चॅरमॅनान आमकां जर सपोर्ट केलो तर. आमचे हांगले मुरगांवचे आमदार आमकां आमच्या वांगडा आसाच, पुणून तरी आसतना चॅरमॅनाचो सपोर्ट जर आमकां मेळ्ळो जाल्यार हे जे वर्सान वर्स जे पत्रे फुट्टा त्या जाग्यार आमी मातशें तरी कितें सुदारणा करून करपाची येवजिल्ली आसा. तेन्ना ह्या माध्यमांसून तुमच्या माध्यमांसून हांव चॅरमॅन साहेबाक सुद्दां सांगता की तेंच्यांनी आमकां मदत करची. तशेंच आमचे वांगडी जे आसा वांगडी सुद्दां खरें म्हणजे प्रत्येक जण हांगा आपूण स्वताहून साई भक्तीमय होऊन जावन हांगा काम करता, म्हणून हो कार्यक्रम सगळो सक्सेस जाता. आतां
तुम्ही हंगा येयल्या बद्दल हांव तुमचे सुद्दां धन्यवाद म्हणटा। ही गर्दी तुम्ही पयलीच आसा आनी आयज हो वर्धापन दिन सगळ्यांनी साई परिवारान खुबशे साई परिवारान हांगा हातभार लायिल्लो आसा। सगळे जाण हांगा बऱ्या पैकी हांगा सेवा दिता आनी जे कोण पयस रावन पासून सेवा दिता तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा। नायक राजाधिराज योगीराज परब्रह्मा श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। दुर्गा माता की जय। इष्टानो तर जी रूपरेषा आशिल्ली ह्या देवळाची आणि जे त्यांचे एक खंय तरी खासियत असा आणि जी एक खंय तरी हिस्ट्री म्हणतात तशी ती आता तांच्यांनी त्यांच्या जे कमिटी मेंबर्स असा त्यांच्यांनी आमकां सांगलेली असा आणि आम्ही ती सगळीच जाणून घेतलेली असा। तसेच त्यांचे हेर कार्यक्रम जे असा जे धार्मिक विधी ऑलरेडी कालच्यान सुरू झाल्यो असा तसेच मागीर सांस्कृतिक कार्यक्रम असतले मागीर दिवजोत्सव असतले हे सगळे जी झलक असा तुमकां आम्ही दाखयतलीच। तर आयज ह्या आमी जे प्रक्षेपण असा जे आमच्या ह्या देवळांच्या खातीर आम्ही तुमकां दाखयतलीच ताज्या पयलीं हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटात। आणि आमचो जो चॅनल असा गोवा न्यूज नाव तो सगळ्यांनी सबस्क्राईब करचो, लाईक करचो, शेअर करचो आणि कमेंट करचो। तर पळत रावात गोवा न्यूज नाव। Yeah.